नमस्कार येवकार, आमी आसा अनमोड घाटाचेर आनी अनमोड घाटाचेर हांगासर आमी पळोवपाक शकता काल ह्या रस्त्याक जी आसा ही बारीक फुटाळ गेल्ली आनी खंय तरी अशें दिसतालें की हो रस्तो जो आसा हो बेगींतल्या बेगीन खचून वयतलो। पूण राती जेन्ना भरपूर पावस पडलो तेन्ना हो रस्तो जो आसा आमी फाटल्यान पळयता तो रस्तो जो आसा हो जवळ जवळ अर्दो सुमार खचून सकयल धरण आसा ह्या धरणा भितर गेल्लो आसा। सो खंय तरी आनीक जर मोठो पावस येयलो आसत जाल्यार हो जो उरलेलो रोड जो आसा होवूय बी खंय तरी खचतलो। त्या खातीर हो रोड जो आसा हो येरादारी खातीर खंय तरी बंद करपाची गरज आसा। कारण जेन्ना राती हो जेन्ना खचून जेन्ना सकयल गेलो तेन्ना खंय तरी हांगासर म्हाका दिसता रोखडेच जेन्ना पुलिसांक कळ्ळें ट्राफीक सेलाक तेन्ना ट्राफीक सेलान येवन हांगासर रोखडेच हांगासर येवन मॅनेज केलें दिसता। पूण हांगासर हो रोड जर आमी पळयलो आसत जाल्यार हांगासर पुराय धुकें आसता आनी हे धुकें आसल्या कारणान कोण हांगासरल्यान येता तो कळना। त्या खातीर हो रोड जो आसा हो येरादारा खातीर बंद करचो अशें जायत्या लोकांची मागणी आसात। पळयत रावात अनमोड घाट साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा। नमस्कार येवकार, आमी आसा अनमोड घाटाचेर आनी अनमोड घाटाचेर हांगासर आमी पळोवपाक शकता काल ह्या रस्त्याक जी आसा ही बारीक फुटाळ गेल्ली आनी खंय तरी अशें दिसतालें की हो रस्तो जो आसा हो बेगींतल्या बेगीन खचून वयतलो। पूण राती जेन्ना भरपूर पावस पडलो तेन्ना हो रस्तो जो आसा आमी फाटल्यान पळयता तो रस्तो जो आसा हो जवळ जवळ अर्दो सुमार खचून सकयल धरण आसा ह्या धरणा भितर गेल्लो आसा। सो खंय तरी आनीक जर मोठो पावस येयलो आसत जाल्यार हो जो उरलेलो रोड जो आसा होवूय बी खंय तरी खचतलो। त्या खातीर हो रोड जो आसा हो येरादारी खातीर खंय तरी बंद करपाची गरज आसा।